गोंय विद्यापीठ विद्यार्थी परिशदेच्या वेंचणुकेक NSUI गोवा फॉरवर्ड आघाडीन जैत मेळयलें. गोवा विद्यापीठ विद्यार्थी परिशदेची वेंचणूक काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड अलायन्स जैतिवंता प्रमाण ह्या जैताक लागून एकवट कश्ट आनी विद्यार्थ्यांचो प्रागतीक दृष्टिकोनाचेर आशिल्लो विश्वास दिसून येता. आज गोवा युनिव्हर्सिटी स्टुडंट काउन्सिल 2025-2026 हे आज NSUI आणि गोवा फॉरवर्ड ह्या अलायन्सान हे पॅनल आज फूल जिखिल्लें आसा. 15 वर्सांनी म्हाका दिसता आज गोंयच्या युनिव्हर्सिटीन NSUIन आज परत एकदा आपली जीत हांगा ठामपणे तांणी आपलो झेंडो हांगा घातला. म्हाका दिसता क्रेडीट आमचे गोंयचे NSUIचे अध्यक्ष बाब नौशाद, आमचे नॅशनलाचे आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब एराज, गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब श्रीनिवास जे NSUIचे इन्चार्ज आसात. आज जे पॅनल जिखला आमचो बाब फखरुद्दीन, आमचो बाब शेन, आमचे गोवा फॉरवर्डाचे सगळे मेंबर्स आणि आमचो बाब कुमार, जे NSUI आणि गोवा फॉरवर्डचे काउन्सिल जिखला ते हायेस्ट भारतीय जनता पार्टीचे सगळे इंजिना पावराना. आज गोंयचे इंजीन, सेंट्रल इंजीन, तांचे पंचायत इंजीन, सगळे इंजीन आसतना सुद्धा म्हाका दिसता आज NSUI आणि गोवा फॉरवर्डान दाखोवन दिल्ले आसा की 2027 हे करप्ट भारतीय जनता पार्टी सरकाराचो अंत वो निश्चित जाल्लो आसा. 15 वर्सांनी तांणी ही जीत हासील केल्या. हांव तांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. म्हाका दिसता ह्या स्टुडंट्सांनी दीस रात मेहनत करून तांची पुराय टीम हांचे सगळ्यांच्या मना काळजांतल्यान धन्यवाद करता. तांकां बेस्ट विशीज आणि म्हाका खात्री आसा की स्टुडंटांचे विशय घेऊन जे प्रमाणे ते रस्त्यार सदांच देंवतात, सदांच झगडटात, ते कायम आसतले. द एंटायर फॅमिली ऑफ NSUI गोवा आणि आमचे अलायन्स पार्टनर जावं आमचे गोवा फॉरवर्ड एक जावन अख्ख्या गोंयाक दाखयले की युनायटेड जावन आमी कशे हे भारतीय जनता पार्टी, हे भ्रष्ट जनता पार्टीचे स्टुडंट विंग आसूं, RSS विंग आसूं, कशें हांकां शेणोवंक शकता. आयज 95 UFRान वोट घातलो, तातूंतले 52 वोट्स आमकां मेळ्ळे. 52 वोट्स 15 वर्सां. दिस इज द हायेस्ट नंबर ऑफ वोट्स वी हॅव रिसिव्ड. And after 15 years, NSUI Goa along with Goa Forward, we have clean sweep this election. So हांव सगळे आमचे NSUIचे मेंबर्सांक, NSUIचे सगळे ऑफिस बेरर्स आसूं, NSUI सगळे आमची कमिटी आसूं, आमची हाय लेवल कमिटी आसूं, जावं तो एराज मुल्ला, कुमार गवली, आमचो ऋषभ, आमचो अब्दुल, आमचो शेन आनी आमचे अलायन्स पार्टनरचे सगळे भुरगे, आमचो सोहम आसूं, ताजे वांगडी आसूं, सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. थ्रू दीस विक्ट्री वी हॅव मेड वन थिंग क्लियर. If student community of Goa makes a decision to vote against this communal, against this corruption government, जाल्यार जावं शकता. आणि आयज आमकां ते दिसले की स्टुडंट्स एक जावन हे भारतीय जनता पार्टीचे स्टुडंट विंगाक आणि तांकां भायर उडयलो. आय लायक टू थँक ईच अँड एवरी UFR जे कोणी आज वोट केलो आणि आमकां आज जिखोवन हाडलें. तशेंच आमचे बाब सर अमित आनी लिडर ऑपोजिशनचो युवरी आमकां ते सपोर्ट करीत आशिल्ले, आमच्या फाटल्यान आशिल्लेच. तशेंच आज ही विक्ट्री जावन आसा ती आमचीच न्हू, तर ती दर एक भुरग्याची आसा जे कोणी आमकां आज वोट केलो आनी सपोर्ट केलो आज. आनी तांकां एकूच प्रॉमीस करूंक शकता, हांव तेंच्या खातीर सदांच उबो आसतलो. हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणपाक चित्ता. गोंयभराचे सगळे युवा आयले आयज, तेंच्यांनी एक मोटीव केलो की आमकां एक चेंज हाडपा जाय. 15 वर्सां जालीं हांगा एकूय चेंज नासलो. आयज आमी सगळे एक जावन काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड अलायन्स जावन आमी ही विक्ट्री केल्या, आमी जिखल्या. आनी थँक्यू सो मच टू एवरीवन. I'm elected as the lady member of NSUI panel. I would like to thank all of the members, all of NSUI panel, LOP. I would like to give my heartfelt gratitude to all of them who have voted us and who have trusted us and brought us over here. Thank you. It's been a long fight against the BJP. It's always been a long fight, and after 15 years we have won this election. In 2011 the same thing had happened wherein BJYM had won the elections, and that's when 2012 the government was formed by the BJP. Now since the NSUI has won, NSUI and Goa Forward panel has won, it's very clear
that the mandate of the assembly election will also be with us. So firstly, I thank the student community for standing, and student will show the way. Students have shown the way and they will show the way. इट्स ऑलवेज वी एंड नेवर आय. तशें आयज सगळे आमी एकटी जावन हे जे इलेक्शन लढले आनी जिखले, हे सगळ्यांचो श्रेय आहा तो आमच्या सगळ्या युनिव्हर्सिटीच्या भुरग्यांक तशेंच सगळ्या कॉलेजीक हांव दिवपाक सोदता. कारण हे सगळ्यात व्हडलें इलेक्शन आसता. जुलय ते डिसेंबर पर्यंत इलेक्शन चलता आनी म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या इलेक्शनान इतलो स्ट्रगल, इतलो एफर्ट्स भुरग्यांनी घातलेलो आसा. सगळ्या भुरग्यांनी मेळून हे जे आयज इलेक्शन जे जिखला पळय, हे सगळ्यांची आमची विक्ट्री न्हू, ही सगळी गोंयभरची विक्ट्री आसा. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.